ना, हांव बोवाळ मारता म्हज्या मतदारसंघात आनी हांव म्हजें काम करून घेता. बीजेपीचे आमदार हांगा बोवाळ मारता अशें न्ही, अन्ना अशें म्हणना. हांव म्हणटा की दाजीचो ऑन रिकॉर्ड स्टेटमेंट आहा की I am with the people, people are against coal, he is against coal, but coal is not being stop. संकल्प ताजे फुडें वता. संकल्प एसेंब्लीन बोवाळ करता की हें प्रायवेटायझेशन बर्थ जे ते हें करपाक लागले, कितें आउटसोर्स करूंक लागले, तातूंत स्थानिकाचे पोट गेले, तातूंत भरमसाठ चोरी जाता आनी लूटमार जाता. हें सगळें एक्सपोज संकल्प करता. सरकार ताजें आयकना. कितें फायदो? डबल इंजीन कितें जालें? आमकां दिया मरे, आमी करून दाखयता तांकां. तुका हांवें सांगलें मरे, ट्रंपान ब्लॉकेड केल्या होर्मुजाक, त्या भशेन हांगा कोळशाचे बोटीक आमी ब्लॉकेड करूचे. कांयच आयकना जर कोण जाल्यार आमी बोटी हाडून हेंच बोट भितर येवपाचीच ब्लॉक करूंक शकता. कितें करतले? कितें करतले? जे भशेन थंय ट्रंपान केलां तें कोणें विचार करूंक शकतालो अशें करूंक जाता म्हणून? त्या भशेन आमी हांगा करुया. जे भशेन इराण करता, होर्मुज ब्लॉक घालता, ते भशेन आमी करुया. बरे भशेन आयकना जाल्यार दुसरे भशेन करचें. कोळसो काडचो पडटलो आनी ताका ऑल्टरनेटीव आहा. कृष्णपट्टम म्हणटा त्या पोर्टाचेर फेसिलिटी आहा, मातसो म्हारग जातलो because of transit, but we cannot convert India's most impressive tourist destination into a coal hub. You cannot allow that. And you see the fate of the port town. This was considered the gateway of India. Gateway to India, gateway to Asia from the Europe was Mormugao. And it's a natural harbor. हांगा परिस्थिती पळय, हांगा दिसाक 3 ते 5 ट्रेड लायसन्सां विड्रॉ करतात. नवी एप्लाय करना, विड्रॉ करतात, सरेंडर करतात. जाल्यार धंदे बंद जाल्या, बिल्डर येत ना, बिल्डिंगोच येना, मतदार कमी जाल्या. सगळ्यांत चड एसआयआराचेर वोटर डिलिशन जालां तें हांगा जालां. फक्त 18,000 मतां उरल्या. हें कित्याक जालां? Only because of coal. And the government is protecting coal, on the contrary increasing coal. MLA is sympathetic. I am not संकल्पाचे हांव फॉल्ट करना. He is also sympathetic, is talking against coal, but his party is not listening. जाल्यार मागीर कितें करप? आमच्या हातान पळोवया आमी करूंक लागले. Do you think anybody can stop Adani? आसा कोणाच्या कॅपॅसिटी आहा? कोळसो हाडटा कोण? जिंदाल आनी अडानी. पण जिंदाल आनी अडानी हाडपाचो कोळसो तांचे सगळे वयर सेंटराक कनेक्शन आहा. ते आमचे आयकना तर कोण कोळसो बंद करून करता? रिजनल पार्टीज करूंक शकता की आमकां आवय बापूय वयर ना, दिल्ली ना, गुजराताक ना आनी खंय ना म्हणून आमी करूंक. म्हाका दिसता की रिजनल पार्टीच्याच हातान आहे.